Sorkatan vakana Borviano Fosano Surya Chondri Neketra Pormeswarak vakana Tongrano vakana Pritumitan Dinvasa Zadano Duskura Pormeswarak vakana बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगर बाबडीनो जे पवित्र चिंतावचे परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया कांसंदान दुगदोरतेल्यांक भक्षण दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उसव्याक बसलाय सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थया देवा आमच्या बापा आमचो संवसार तुजे मांडावळी परमणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सोबेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान भाग्यवंत पेद्रूची पयले चिटी वेले वाचो देवाक आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणणी आमची ताणें व्हड काकूट केली जेसू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताणें आमकां नवो सोड दिलो आनी आपली भुरगीं केली आनी असो आमकां जिवो बरो आसो दिलो आनी एका दायसाची भासावणी केली हें दायस म्हळ्यार पाड जावं नसो तसलें सारकें निश्कळोंक कदींच बावो ना तसलें कित्याक तें तुमकां स्वर्गाक सांबाळून दवरलां तो याद केल्ली सोडवण निमाण्या काळार उगडापी जायसर तुमच्या भावार्था वरवीं देवाची पदवी तुमकां बाळगून दवरतली मातसो वगो जिन्साचे उपद्रे भोगचे पडले जाल्यारूय हातून तुमी संतोशान मुरगडटल्यात हे परी जशें विनाशी भांगार कोसाक लावन तपासतात तशें तुमच्या भावार्थाचें अदीक उंच मोल गमून येतलें आनी जेन्ना जेसू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां वाकाणणी वळवीक आनी मान मेळटली तुमी ताका पळोवंक ना तरी तुमी ताचो मोग करतात आजून ताका पळयनासतना ताचेर विस्वास दवरतात देखून उतरावडत्या आनी मोहिमेन भरलेल्या संतोशान तुमी मुरगडटात आनी तुमच्या भावार्थांतलें उपसता तें तुमचें तारण तुमकां मेळटलें देवाचें उतर हें जाबाब सर्वेस्पूर आपलो कोरार सदांच मोनान दवरता आनी एक फावट सर्वेस्पूर आपलो कोरार सदांच मोनान दवरता बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात पडटा तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिन वाजता सर्वेस्पराची गोडतुवा उंचली व्हरती तांचे संतोसतात तांणी ती नियाळची जबाब सर्वेस्पर आपलो कोरार
सदांच मनान दवरता. आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावंक दिता. आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. राष्ट्रांचे दायज आपले परजेच्या हातान घालून आपली कर्तुवाचे तिका बळ दाखयता. सबाब सर्वेस्पर आपलो कोरार सदांच मनान दवरता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. केदें व्हडलें उद्दारपण आमच्या सोम्यांचे सुचे. आमी गिरेस्त जावचे खातीर आपुणूच जालो गोरी. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मार्क प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस न्हांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरूची, सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेसून ताका म्हळें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तर जाणय, जिवेशी मारूं नये, परद्वार करूं नये, चोरूं नये, लोटीक गोवाय दिवं नये, लवाडी करूं नये, तुज्या बापाक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरूजी, म्हज्या भुरग्यापणांत हांव हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना जेसून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची आपुरबाय दिसली. आनी ताणें म्हळें, एकूच तुका उणें. वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू भांग दी, आनी तुका स्वर्गांत हेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो हीं उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखाबरीत जावन करचल्लो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेसून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हळें, गिरेस्तकाय आसलेल्यांक देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें कठीण. हीं उतरां आयकून शीस थोटाकले. पूण जेसून नव्यान उलोवन म्हळें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या भिडांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. ते अदीक थोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणान तारण मेलोत? जेसून तांचे दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशा कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पेद्रू आमकां म्हणटा, एका दायजाची बासावणी देवान केल्या. हें दायज पाड जावन असो तसलें सारकें निश्कळोंक कदींच पावना तसलें. तें तुमकां सरकार सांबाळून दवरला. तर आमी कितें करूंक जाय? फुडें पेद्रू म्हणटा, तुमी ताचो मोग करात, ताचेर विस्वास दवरात. मोग करूंक देवाचो, विस्वास दवरूंक देवाचेर आमी
प्रयत्न करीत रावुया. आयच्या शुभ वर्तमानान एक गिरेस्त मनीस येता आनी जेजू ताका म्हणटा, एकूच तुका उणें, वच तुजे कडेन आसा तितलें वीक, दुडू गरिबांक दी, तुका स्वर्गांत हेवो मेळटलो, मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. जेजू ताका उदारपणान चलोवंक आपयता. हेंच उदारपण दिसपट्टें आमी पाळूंक देवा लागीं कृपा मागुया. स्वीकार करचो हें फूल, जिणेंत म्हज्या मोगाचें, धुळीन पडोन वेचा पयलें, परतूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां, तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उडो आमी भेटयतां. रे तुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां, तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयतां. दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय, सासना सासनान देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्तोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आनी आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कणबळे बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम स्वर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुम आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्तोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं,
स्वर्ग आणि संसार भरल्या तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावियेता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावियेता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता सांग ती आमकां आमच्या सबियांक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेसपरीन जेवण जातोच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसवणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा Mawartaso porgotunya Jesu melo Jesu cimon sala Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन धरून दोता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सोरगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं
आमचो दीस पोटोगिरा साज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणो प्रेतांव तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पोतबी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परबडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेबोरनी आमकां तिसेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता ती आमचे जोडपी आनी खासकाडी ना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ही सुबादी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटान राव तुजे सोदशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये दे आमकां सोम्या देवा दिनी तोळ काळीस ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुजे पूत पळय दीस येता तशें देव म्हणटा जेन्ना इस्रायल बरोबरी नवो करार करतलो हांव तुमचो देव जातलो तुमी म्हजी पोरसां साथेल्या दी आमकां सोम्या देवा दी थोळ काळीस ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुजे पूत
सरपत भितरा आनी काकूटकार देवा तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा कोसळ्ळ्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां उजवीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. काकूटकार बाबा, सोडपून भितरा देण्यान तुवें आमकां धादोशी केल्या. सोंसेल्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय. तशेंच ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गांत तुज्या सासणाच्या सुखान दोयेन आमकां वांटोली. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपत वेता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव घेता माया मोगान हांव जियेता. उसवार तुजो फांकोय मोचेर राता. सोता वाटेन मेट्टां काडूंक वेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता. तुजें नांव घेता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.